बरे बरे प्लेयर हांगा येवन खेळिल्ले आसा आनी मेन इम्पॉर्टंट हांगा इतिहास असो आसा की टेनीस बॉलाकून पयलीं हांगा लेदर बॉल स्टार्ट जाला. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके. आनी मॅटींग आनी म्हाजे कडेन स्टील संदीप बाईक सांगतालो ते ओल्ड आल्बमान आमचे फोटो आसा. सुनील बाई हांगा आसा. हांगा लिटरली हार्डवर्क असो आशिल्लो की ते लिटरली पीच स्वता करप टुर्नामेंटा खातीर, स्वता माती हाडप, स्वता घालप, स्वता रोलिंग करप. जे प्लेयर आसा तेच रोलिंग करताले, तेच खेळटाले. सो दॅट वॉज द पॅशन फॉर द गेम. आनी म्हाका दिसता तो एसेन्स तो ती क्रेज तो पॅशन कंटिन्यू उरपाक जाय. आनी हांगा CPL येदो व्हडलो टेनीस बॉलाचो व्हडलो टुर्नामेंट हांगा ऑल गोवा ऑल इंडियाचे प्लेयर्स हांगा येता. सो आय फील आनी सगळ्यांक यूथ आनी सगळे मेळोन इट शूड कंटिन्यू आनी हांगा बऱ्यांतले बरे प्लेयर परत हांगा येवन खेळपाक जाय आनी गेम शूड गो ऑन. एनीवे आमकां कोणी खणिल्लें ती आमकां तेन्ना खबर आशिल्लें, कळिल्लें आनी आमी तांकां सांगतकीर तेन्ना ते रियलायज डीट आनी मागीर ते सारकें केलें म्हणटा मागीर ते खेळिल्ली. अगेन इट रिमायंडेड ऑफ द सेम इन्सिडंट परत हें जालां आनी सेम सिमिलर सॉर्ट ऑफ मेंटेलिटी पीपल हॅव डन दीस. इट इज बॅड. इट इज नॉट क्रिकेटीक लागून अशें म्हण न्ही. क्रिकेट एक्चुअली फुटबॉलाक लागून क्रिकेट पीच पळयता येता. बट एनीवे क्रिकेट आनी फुटबॉल हांगा क्रिकेट खेळटा ते हांगा सीजन बॉलान कोण खेळना, टेनीस बॉलान खेळटात. पयलीं सीजन बॉलान खेळटाले. सो कोणाक इंजुरी जावपाची, कोणाक हें जावपाची प्रश्न येना टेनीस बॉलाचो. एनीवे आय होप दॅट बेटर सेन्स प्रिवेज. तो रेशान म्हणटा तशें कोणी तरी येवन बाबा मध्यस्थी करून कितें तरी ताचेर तोडगो काडपाक जाय. कित्याक दीस कंटिन्यू दीस इज नॉट इन द रायट इंट्रस्ट. आनी ह्या ग्रावंडाचेर हांव खूब फावटी खेळिल्लो आसा. खूब वर्स ना म्हणल्यार एक 25-30 वर्स तरी हांव ग्रावंडाचेर खेळ्ळां. आनी हें जें कितें आज कितें घडलां हांगा न्ही तें खूबच वायट दिसता. आनी क्रिकेटीक म्हणटा ते जावं फुटबॉलाक म्हणटा खेळाक तोपी अशें करप न्ही. आनी कित्याक आजकाल भुरगीं खबर आहा तुमकां फिटनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो फिटनेसीक लागून ग्रावंड म्हणटा तो जायत आनी कितें ओपन स्पेस सोडिल्लो आसा आनी जें कितें घडलां पळय न्ही खूब वायट घडलां. ही जी गोष्ट कितें जाल्या ती अक्षरशः दुर्दैवी आसा. तेंय बी एक खेळाचे मळार अशी गोष्ट घडप म्हणजे ही निंदनीय आसा. तो खेळ कसलोय आसूं, क्रिकेट आसूं, फुटबॉल आसूं, बाकीचे एथलेटिक्स आसूं, कितें आसूं, पूण हो सगळ्यां खातीर सदांच ओपनूच उरपा जाय. ग्रावंड म्हणटा तो बिजी उरपाक जाय, खेळपाक जाय. आनी जे जितले म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांक आज क्रिकेटूच आवडटली अशें म्हणना, फुटबॉलूय आवडपाक शकता. तर इतलेंच मागणी आसा की आतां पीच गेले कारण आतां संदीप रफीक बाई बी आसा आमच्या मदीं आसा सगळे सिनियर वांगडी डेली खेळटाले, सांजचे सकाळीं खेळटाले. आनी सकाळीं खेळटाले ते आतां हे कोणून 1 वर खेळटाले, फक्त 1 वर म्हणजे 7:30 ते 8:30. आनी मागीर ते प्रत्येकाक कामां वचपाक आशिल्लें, कोणा बिजनस, कोणालें जॉब. पूण आज हें सगळें बंद जाल्लें आसा. सो आतां पिची ना आनी हें कांय ना. सो आमकां आतां दिसता की आतां थोडे टुर्नामेंट लायन्ड अप आसा. सो कशें तरेन आतां आमकां पिचेक परत करची पडटली. जो आमी जवळ ऑलरेडी सांगिल्लें आमी लेबल लावन आमच्या भुरग्यांनी जवळपास लकी वर्साच्या भुरग्यांनी 7 रातयो हांगा जागरण केल्लें आसता. कारण जाका पीच केल्लें आसता खबर आसता. पीच जेन्ना करता ताका रोलिंग करतात. रोलिंग ती ओली आसता, 3-4 दीस ओली आसता. आनी पेटे जे आसता ते खरवडपाक येतात आनी खरवडा पेटे आनी बाकीचे कोण आसा ते खरवडटा आनी मागीर पीच गेली. सो आमी सगळे हांगा बॅरिकेड लायिल्ली आनी सगळें प्रोटेक्शन करपाक आमगे 2 जाण भुरग्यांक रातचे रावताले 7 दीस. सो कितें तरी एटॅचमेंट आसतलो काय ना पिची बद्दल. भरपूर मेहनतीन रोल केल्ले आसा, हार्डवर्क केल्लें आसा. आनी आमकां कितें कोणी खेळूं पूण मेट्टा आनी खेळचो आमीच केलें म्हणून आमीच खेळपाचो अशें कांय ना, सगळ्यांनी खेळचें. पूण म्हाका दिसता तें खंय तरी आमकां मनाक लागिल्लें आसा, काळजाक लागिल्लो आसा, काळजाक घालो आसा हें करून. सो आमकां दिसता आतां हें जाल्लें आसा, हाजे फुडें आनी कितें जावपाक शकता. हाजे पयलीं आमी कितें तरी ताजेर बरोबर एकट्याक येवन तोडगो काडपाक म्हणून आमी सगळे एकठांय आयिल्ले आसा. एसएजीचो जो ग्रावंड आसा तोय खंय तरी बंद पडिल्लो आसा. सो तेय वाठाराचे भुरगे हांगा टुर्नामेंट आशिल्ले, 3-4 टुर्नामेंट जावपाक आशिल्ले ह्या म्हयन्याक आनी फुडल्या म्हयन्याक, तेय बंद पडले. सो तेय भुरगे आज हांगा खेळटा कित्याक हो एकवे आतां खेळपाचो ग्रावंड उरिल्लो आसा. आनी तें जर अशें जर जालें जाल्यार सकाळचो खेळ बंद पडलो, सांजचोय खेळ बंद पडलो, रोखडो पावस येतलो. सो आमकां हाजे मुखार आनी कांय पर्याय उरलो ना, कित्याक आमकां कोणें कांय एप्रोचूय केलें ना ह्या गजाली नंतर. तर आमी सिग्नेचर कॅम्पेन कुडचडकारांक विनंती करता की सगळ्यांनी आमकां तेका दिवसान भरभरून ज्यो सिग्नेचर्स आमी येता तुमच्या दारांक तुमी आमकां प्रतिसाद दिवचो आनी सपोर्ट करचो. जेणे करून म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांक आमकांच न्ही आमची फुडली पिळगी आसा तांकां खेळपाक हांगा मोकळीक मेळची. कित्याक आज पीच खणिल्ली आसा, फाल्यां नकळो फाल्यां येवपाकूय एंटर बंद जातलें. कारण जेन्ना ओपन स्पेस म्हणटा तो आसा म्हाका दिसता आमी जितले मेमोरेंडम करतले सिग्नेचरी कॅम्पेन घेवन मेमोरेंडम करतले आनी ते मेमोरेंडम आमी
म्युन्सिपाल्टीक सादर करतले. म्युन्सिपाल्टीक हें करतले की तुमी हो मुवमेंट जो आसा करचो, ग्रावंड आपल्या ताब्यांत घेवपाचो. तशेंच आमी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराकूय एक CC दितले. तशेंच आमी गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री भौमनीस प्रमोद सावंत हांकांय बी वचून आमी एक मेमोरंडम जे आसा ते प्रेजेंट करतले, जेणे करून जो अन्याय जाल्लो आसा तो सगळ्यांक खेळपाक मेळूनी. कुडचड मतदारसंघात भितर आसा आनीक फिग्रोजो ग्रावंड जो आसा थंय आसा आनीक पळयता तुमी की फाटल्या दिसा एक इश्यू जाल्लो आनीक अशें म्हणटात लागलो आसा ह्या ग्रावंडाक भितर ती आसा पीच जी आसा जी क्रिकेट पीच जी कोण तरी अज्ञात व्यक्तीन हांगा फोडून उडयल्ली आसा आनीक क्रिकेट जी आसा ती खंय तरी कॉलेप्स करपाचें काम जें आसा त्या खंय तरी अमानुश कृत्य जें आसा तें केल्लें आसा. आमी पळयतात की हांगा टुर्नामेंट जे आसा 3-4 टुर्नामेंट जावपा आसले आनी ते 3-4 टुर्नामेंट पीच उडयल्ले कारणान हांगा बंद पडलेले आसा आनी तांकां अन्य ग्रावंड जे आसा ते खंय तरी सांग्यावयले ग्रावंड किंवा बाकीच्या ग्रावंडार वचचें पडटा. कारण दुसरो जो ग्रावंड आसा सर्वोदया कडेन तो सुद्दां खंय तरी काम ते चालू आसा. अशी जेन्ना कृत्य करता तेन्ना जे क्रिकेट प्रेमी आसा, जे क्रिकेट मोगी आसा ते खंय तरी नाराज जाल्ले आसा. आयज सिनियर जे प्लेयर आसा ते सुद्दां हांगा ज्या ग्रावंडार खेळटाले जे 70 1970 1980 ह्या काळाक भितर खेळटाले ते सुद्दां आयज जाणटे प्लेयर जे आसा ते हांगा येयल्ले आसा. युथाक तेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा आनी ह्या कृत्या बद्दल तेंच्यांनी निशेध केल्लो आसा. जे कोणी कृत्य केलें आसा ते निंदनीय आसा अशेंय म्हणलें आसा तेंच्यांनी. हांगा क्रिकेट टुर्नामेंट जे 3-4 जावपा आसा तेंचेर खंय तरी एक हे पडलेले आसा, बोडी मारलेले आसा आनी तेंची टुर्नामेंट जे आसा ते वर्साची टुर्नामेंट आसा तेवूय खंय तरी हांगा बंद पडलेले आसा. आमी दुसरी पळयतात की फिग्रोजो ग्रावंड म्हणले तो हो ओपन स्पेस आसले कारणान जे पयलींचो कोण तरी भाटकारान ओनरशीप आहा तेणी ग्रावंड जो आसा ते ओपन स्पेस म्हणून दवरले आनीक ह्या ओपन स्पेसीन भितर अनेक टुर्नामेंट जाताले, इव्हेंट जाताले आनीक खेळा संदर्भात हांगा व्हडले व्हडले हांगा हेवूय जाताले, टुर्नामेंट हे जाल्ले. पूण आतां पयलें सायडीन जर फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार फुटबॉल जो आसा तो चालू आसा. पूण क्रिकेट जे आसा तो क्रिकेट टुर्नामेंट आसलो किंवा जे खेळ जो आसा ती खेळपट्टी उडयल्ले कारणान आयज क्रिकेट खंय तरी स्टॉप पडले आसा. आतां 1-2-1.5 म्हयन्या भितर पावसूय येवपा आसा पूण तेजे पयलीं जे क्रिकेट टुर्नामेंट आसा ते खंय तरी कॉलेप्स जाल्ले आसा. म्हळ्यार हे जे कृत्य कोणी केला ताका तरी कळपाक जाय बाबा आपणी कितें केल्लें आसा. आपणी भुरग्यांच्या लायफलायन जी आसा खेळाची हें आसा तेजे खंय तरी बॉडी मारले आसा आनी हें कृत्य जें आसा तें निंदनीय आसा हें ताका स्वता कळपाक जाय. पूण खंय तरी तोवूय एकटना आनीक तितूंत जर पळयत जाल्यार ही ओपन स्पेस आसले कारणान तेजो तितलोच अधिकार जो आसा तो नगरपालिका जी आसा कुडचडे नगरपालिके वयता. पूण कुडचडे नगरपालिका सुद्दां हांगा न्हिदलेले अवस्थेन दिसून येता. हांगा कुडचडे नगरपालिकेन एक्चुली हांगा लक्ष दिवपाक जाय आसलें आनी जे कितें घटना घडला तेजे खंय तरी एक अभ्यास करपाक जाय आसलो. आतां तेंच्या सांगल्या हरीश आसा किंवा बाकीचे डॉक्टर बी आसा तेंच्यानी सांगलें आसा की जे कॅम्पेनींग आसा सिग्नेचर कॅम्पेनींग जे आसा तें करतले आनीक 1-2 दिसांनी आमी स्टार्ट करतले आनीक ह्या ग्रावंडा खातीर किंवा हो ग्रावंड फुडें आयुश्यांत वाचोवपा खातीर आमकां खंय तरी हें करचें पडटा. आनीक तें जर करना जाल्यार फाल्यां सकाळीं ह्या ग्रावंडार येवपाक सुद्दां खंय तरी बंदी घालपाक शकता किंवा खंय तरी हांगा गेट घालपाक कोण फाटीं फुडें जावपा ना किंवा कारण एक जेन्ना खेळपट्टी जेन्ना उडयता तेन्ना हें कृत्य करणारो कितेंय करपाक शकता अशेंय तेंचें म्हणणें आसा. आनीक ज्या घटनेन जी घटना जी घडला ही कुडचड्यार तरी खंय तरी एक काळिमा फासणारी अशी ही कृत्य जें आसा तें हांगा कुडचड्याच्या फिग्रोजो ग्रावंडार घडलेलें आसा.